नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी आपले भलायके विशीं पातळिल्ल्या सगळ्या वावड्यांक पूर्णविराम दीत सांखळे जनता दरबारांत हजेरी लायत नागरिकांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. फोंडें पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाच्या निमणे दिसा फाल्यां भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक आनी काँग्रेसीचे दोतोर केतन भाटीकार उमेदवारी अर्ज दाखल करतले. देशभरांत गरजेच्या इंधनाचो उणाव ना. तेल शुद्धीकरण कारखाने चड तांकीन चलतात. तशेंच पेट्रोल आनी डिझेलाचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा अशें केंद्र सरकारान आश्वासन दिलां. वेंचणूक आयोगान मतदानाच्या दिसा दरेक मतदान केंद्रांत उण्यांत उणी सुविधा आशिल्ल्याची खात्री करून घेवपाचे राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्यात. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी आपले भलायके विशीं पातळिल्ल्या सगळ्या वावड्यांक पूर्णविराम दिला. आयज ते परत जनतेचे सेवे खातीर हाजीर रावले. पुण्याक रुबी हॉल क्लिनिकांत गरजेचे वैजकी उपचार आनी तपासण्यो पुराय करून मुखेलमंत्री काल रातीं उसरां गोंयांत परतले. विसो घेवपाचे सुवातेर तांणी आयज सकाळींच आपले सांखळे मतदारसंघांतल्या रवींद्र भवनांत आयोजीत जनता दरबारांत हजेरी लायली. ह्या वेळार तांणी थळाव्या नागरिकांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो आनी तांचे कडेन संवाद साधलो. खाजगी कामा निमतान पुणे दौऱ्याचेर आसतना मुखेलमंत्र्यांक अचकीत भलायकेचो त्रास जाणवपाक लागिल्ल्यान तांकां बिरेस्तारा बेगोबेग हॉस्पिटलांत दाखल केले. डॉ समीर शर्मा आनी नामनेचे काळजारोग तज्ञ डॉ पुर्वेज ग्रांट हांच्या मार्गदर्शना खाला तांचेर विविध वैजकी तपासण्यो केल्यो. ही फकत एक नेमान भलायकी तपासणी आशिल्ली आनी सगळे वैजकी अहवाल सामान्य आयल्यात अशें तांणी स्पश्ट केलें. खंयचेय तरेची शस्त्रक्रिया जावंक नाशिल्ल्याचो व्हिडियोय हॉस्पिटलान जारी करून स्पश्टीकरण दिल्लें. मजगतीं 19 मार्चाक मुखेलमंत्री पदाची 7 वर्सां येसस्वीपणान पुराय करपी दोतर सावंत हांणी गोंयांत परततानाच कामाचो ताबो घेतलो. सोशल मिडियांत तांचे भलायकी विशीं सुरू आशिल्ल्या चर्चांक आयच्या जनता दरबारांत पूर्णविराम दिलो. म्हजी भलायकी आतां बरी आसा, काळजी करपाचें कसलेंच कारण ना असो विश्वास तांणी ह्या वेळार जनतेक दिलो. फोंडें पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाच्या निमणे दिसा फाल्यां सोमाराक भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक आनी काँग्रेसीचे दोतोर केतन भाटीकार हे उमेदवारी अर्ज दाखल करतले. उमेदवारी अर्ज भरतना गर्दी जावची न्हय म्हूण वेंचणूक आयोगान कांय निर्बंध घातिल्ल्यान उमेदवारांक अर्ज भरतना शक्ती प्रदर्शन करपाक मेळचें ना. फोंडें मतदारसंघांत पोटवेंचणुके खातीर 9 एप्रिलाक मतदान जातलें आनी 4 मेक मतमेजणी जातली. वेंचणूक आयोगा कडल्यान 15 मार्चाक वेंचणुकेची तारीख जाहीर जाल्या तरी ताचे पयलीं सावन इत्सुकांनी प्रचाराक सुरवात केल्ली. भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक, काँग्रेसीचे दोतोर केतन भाटीकार आनी आपाचे गितेश नायक हांचो प्रचार नेटान सुरू आसा. भारतीय जनता पक्षा वतीन उमेदवारी खातीर रितेश नायक आनी विश्वनाथ दळवी हीं 2 नांवां धाडिल्लीं. संवसार पाडव्या दिसा भाजपान रितेश नायक हांकां उमेदवारी जाहीर केल्ली. आपलो प्रचार नेटान सुरू आसा. काँग्रेसीचे पदाधिकारी आनी सगळे कार्यकर्ते म्हजे खातीर वावर करतात अशें काँग्रेसीचे उमेदवार दोतोर केतन भाटीकार हांणी सांगलें. उमेदवार उबो करिनासतना काँग्रेस उमेदवाराक तेंको दिवपाचो निर्णय आरजी पक्षान घेतला. हाका लागून पोटवेंचणूक तिरंगी जातली हें स्पश्ट जालां. देशभरांत गरजेच्या इंधनाचो उणाव ना. तेल शुद्धीकरण कारखाने चड क्षमतेन चलतात आनी पेट्रोल आनी डिझेलाचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा अशें केंद्र सरकारान उतर दिलां. किरकोळ विक्री दुकानांनी कसलोच उणाव दिसूंक ना. पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान दिल्ल्या निवेदनांत देशांतल्या एलपीजी सिलिंडराची डिलिव्हरी सुरळीत आसा आनी पॅनीक बुकींग उणी जाल्या अशें सांगलां. राज्यांक वेवसायीक एलपीजीचें वांटप वाडयलां. शिक्षणीक संस्था आनी हॉस्पिटलां सयत मुखेल क्षेत्रांक प्राधान्य दिलां अशें तातूंत म्हळां. तशेंच राज्यांक घरगुती आनी वेवसायीक वापरा खातीर नव्यो पीएनजी जोडणी सुविधा दिवपाचो सल्लो राज्यांक दिला. एलपीजी जमा करप आनी काळ्या विपणनाचेर आळाबंद हाडपा खातीर राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी धाडी घालप चालू आसा अशें मंत्रालयान सांगलां. मजगतीं दर्यांतलो वेपार चालूच उरपा खातीर बोट येरादारी, बंदर वेव्हार आनी भारतीय दर्यावेल्यांच्या सुरक्षेचेर बारीकसाणेन नदर दवरतात अशें बंदर, बोटी आनी उदका मार्ग मंत्रालयान सांगलां. 547 खलाशां सयत फाटल्या 24 वरांत 13 खलाशांक सुरक्षीतपणान परतून हाडल्यात अशें तातूंत नोंद केलां. आखाती आनी अस्तंत आशिया वाठारांतल्या घडामोडींचेर बारीकसाणेन नदर दवरतात. तशेंच भारतीय नागरिकांची सुरक्षीतताय आनी कल्याण हांचेर लक्ष केंद्रीत केलां अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. ह्यो खबरो
तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. वेंचणूक आयोगान मतदानाच्या दिसा दरेक मतदान केंद्रांत उण्यांत उणी सुविधा आशिल्ल्याची खात्री करपाचे राज्यांच्या आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्यात. पिवपाचें उदक, प्रतीक्षा कक्ष सुवाते कडेन सावळी आसपाक जाय, उदकाची सुविधा आशिल्लो शौचालय, फावो तसो उजवाड, विशेष मतदारांक योग्य रॅम्प, प्रमाणीत मतदान जागा आनी योग्य फलक आसपावपाक जाय अशें आयोगान सांगलां. मतदारांक वेंचणूक वळेरेंत आपलो मतदान केंद्र क्रमांक आनी सिरियल क्रमांक सोदून काडपाक मजत करपा खातीर दरेका मतदान केंद्रांच्या सुवातेर मतदार मजत बूथ स्थापन करपाचो निर्देश आयोगान दिला. मतदारांच्या सोयी खातीर मतदान केंद्राच्या प्रवेशदारा भायर मतदारांक मोबायल फोन जमा करपाची सुविधा दिवची अशें आयोगान सांगलां. देशांतल्या राजकारणांत सगळ्यांत चड काळ वेंचून आयिल्ल्या सरकाराचो मुखेली जावन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय राजकारणांत इतिहासीक पावंडो हुपला. हाचे वांगडाच मोदी हांणी 8,930 दीस सिक्किमाचे मुखेलमंत्री म्हणून पदाचेर रावपी पवन कुमार चामलिंगा हांकां फाटीं घाल्यात. आतां तांणी गुजरातचे मुखेलमंत्री आनी प्रधानमंत्री म्हणून आपलो कार्यकाळ एकठांय करून 8,931 दीस सरकाराचो मुखेली म्हणून कार्यकाळ पुराय केला. आपल्या कारकिर्दीच्या काळांत मोदी हांणी जायते उल्लेखनीय विक्रम केल्यात. तातूंत गुजरातचे सगळ्यांत चड काळाचे मुखेलमंत्री आनी सगळ्यांत चड काळ पयलींचो अणभव आशिल्लो प्रधानमंत्री असोय आसा. तशेंच स्वतंत्रताये उपरांत जल्मल्लो भारताचो पयलो प्रधानमंत्री आनी 2014, 2019 आनी 2024 वर्सा सातत्यान 3 लोकसभा वेंचणुकांनी जैत जोडपी व्यक्ती आसात. प्रधानमंत्री मोदी हांणी पयलेच खेपे 7 ऑक्टोबर 2001 दिसा गुजराताचे मुखेलमंत्री म्हणून पदभार सांबाळ्ळो आनी 21 मे 2014 मेरेन ते मुखेलमंत्री पदार आशिल्ले. राष्ट्रीय राजकारणांत वच्चे पयलीं 13 वर्सां परस चड काळ राज्याचें फुडारपण तांणी केलें. तांणी 26 मे 2014 दिसा भारताचो 14वो प्रधानमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. तांणी 2 पुराय कार्यकाळ पुराय करून तिसरे खेपे ते वेंचून आयले. प्रधानमंत्र्यांनी डिजिटल मळारूय म्हत्वाचे मापदंडूय पुराय केल्यात. यूट्यूब चॅनलाचेर तांचे 3 कोटी सबस्क्रायबर फॉलोअर आसात. रशियन कच्चे तेल व्हरपी एक्वा टायटन ही बोट कर्नाटकांतल्या मंगळुरू शारांत पावल्या. अस्तंतर आशियांतल्या संघर्शां मदीं संवसारीक इंधनाचे दर स्थिर करपाच्या यत्नांत अमेरिकेन आयतारा तात्पुरतो सामान्य परवानो जारी करून दर्यांत पयलींच आडखून पडिल्ल्या रशियन कच्च्या तेलाची विक्री करपाक परवानगी दिली उपरांत ही बोट मेंगळुरूत पावल्या. खेळांत फुटबॉल. लक्ष्मी प्रसाद स्पोर्ट्स क्लबाक 4-0 अशा गोल फरकांनी हारोवन आंबेली स्पोर्ट्स क्लबान गोंय फुटबॉल असोसिएशनाच्या चलयांच्या अखील गोंय प्ले ऑफ मॅचीच्या फायनलींत सुवात मेळयली. मॅच सिंकेंटी खेळा संकुलाच्या मैदानार जाली. इतले मजगतीं गोंय फुटबॉल असोसिएशनाच्या पयल्या विभाग लीग मॅचींत यूथ क्लब मनोरान YBT स्पोर्ट्स क्लबाक 2 गोलांनी हरयलो. मॅच नावेलीच्या रोजरी चर्चीच्या मैदानाचेर जाली. ऋत्विक साधू खान आनी जिग्यास देका हांणी दरेक एक गोल केलो. आनी आतां हवामान. आयज गोंयांत हवामान खात्यान नोंद केलां ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34.4°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22.9°C नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड 34.0°C जाल्यार उण्यांत उणें 22.8°C तापमान नोंद जालां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपले भलायके विशीं पातळिल्ल्या सगळ्या वावड्यांक पूर्णविराम दीत सांखळी जनता दरबारांत हजेरी लायत नागरिकांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. फोंडें पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाच्या निमण्या दिसा फाल्यां भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक आनी काँग्रेसीचे दोतोर केतन भाटीकार उमेदवारी अर्ज दाखल करतले. देशभरांत गरजेच्या इंधनाचो उणाव ना
तेल शुद्धीकरण कारखाने चड तांकीन चलतात तशेंच पेट्रोल आनी डिझेलाचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा अशें केंद्र सरकारान आश्वासन दिलां. वेंचणूक आयोगान मतदानाच्या दिसा दरेक मतदान केंद्रांत उण्यांत उणी सुविधा आशिल्ल्याची खात्री करून घेवपाचें राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.